ह्या आमच्या गणेश जयंतीच्या निमतान सगळ्या भाविकांक शुभेच्छा दिता। आयज आमचो हो उत्सव जाता। गेले अनेक वर्सां म्हणजे जवळ जवळ 35 वर्सां जाले उत्सवाचें रूपान चालू, पण ही पुरातन जागा, इतिहासीक जागा, हो व्यापार वाळपय आनी घाटमार्गान लोकांचो सांखळे बाजाराक येण्या वळण्याचो मार्ग आसलो। ह्या मार्गार एक जागृत अशें देवस्थान, ही शिमा, ह्या शिमेचेर आमी एक देवूळ बांदलें। म्हाका दिसता 35 ते 40 वर्सां जालीं। देवळाचें अशें म्हत्व की हांगा जो कोण आपल्या देवा कडेन कितें मागणी मागता ती देव पूर्ण करता आनी येणाऱ्या जाणाऱ्याक हेजो भरपूर आदार जाता। आनी हांगा बारीक विचार केलो जाल्यार ही इतकी जागा अशी आसा की कोणी जर रातचो सुद्दां चलत गेलो जाल्यार ताका हांगा आदार कसो दिसता देवाचो। मी ठरयला की ह्या जाग्याचें म्हत्व कळ्ळें। रेडे घाटी कित्याक म्हणटा हें म्हत्वय आमी सांगपाक पडटा, कारण व्यापारी मार्ग म्हणूनच ह्या रेडे घाटी म्हणजे थोडक्यात सांगचें म्हणजे आमचे व्यापारी लोक असले जे वाळपय भागात किंवा घाटमार्गान जे धंदो करतले त्या हांगा घाटी, ही घाट म्हणजे चडाव व्हडलो आसलो। ह्या चडावाक कोण येला बैलगाडीतून जो महाल धाकळे बाजाराक वयतालो त्या महालाक बैलगाडी ह्या घाटाक चडनात, म्हणून धनगर समाजाचे लोक सकयल रेडे घेवन रावताले आनी रेड्याचे जोत लावन हे घाटी काडटाले आनी ती बाजाराक सबंद म्हाल घेवन बाजाराक वयता, म्हणून हेका रेडे घाटी म्हटली वयता। आम्ही रेडे घाटी कितलींशींच वर्सां हांगासर गणेश जयंती मनयता आनी खुबशे लोक येवन हांगासर दर्शन घेता आनी तेजो लाभ बी घेता। आयचो आमचो हांगासरलो कार्यक्रम म्हणजे आतां सकाळी 10 सुमार आमची गणेश मुर्तीची पुजा जाली। तेज्या उपरांत आतां कोण अभिषेक हांगयल्ले आसता पळय ते अभिषेक करप आतां चालू आसा। ते अभिषेक जाल्या उपरांत मागीर आमचो दनपारां सादारण 1 सुमार महानैवेद्य आसतलो, सगळ्यां खातीर ओपन, सगळ्यांनी हांगा येवन तेजो लाभ घेवचो। महानैवेद्य जालें की सादारण 4:30 ते 5 भजनाचो कार्यक्रम आसा। जल्मेचो महिला ग्रुपांनी ह्या वर्सा भजनाचो कार्यक्रम करता म्हटलेलो, सो ते आपूण भजनाचो कार्यक्रम करतले आनी मागीर 6:30 ते 7 ह्या दरम्यान हांगासर दशावतारी नाट्यप्रयोग जातलो। तो सादारण 10-11 पर्यंत 10-11:30 पर्यंत चलतलो। तेन्ना सगळ्या गणेश भक्तांक विनंती की तेंच्यांनी हांगा येवन आयच्या सबंद दिसाचो जो प्रोग्राम आसा तो येवन हांगा लाभ घेवचो तेजो आनी सगळ्यांक परत एकदा गणेश जयंतीच्यो शुभेच्छा। धन्यवाद। डेली मंगळारचे डेली आसता आनी लोक हांगा खूब येता न्हू।